फोंड्यातील 600 वर्षापूर्वीची आदिलशाहीनं बांधलेल्या भुईकोट किल्ल्याचा अत्यंत प्राचीन संरक्षक कठडा जलस्रोत खात्यानं नष्ट केल्याचं उघडकीस आलं असून यावर इतिहासप्रेमींनी जोरदार संताप व्यक्त केलाय. या प्रकरणावर इन गोवानं प्रकाश टाकताच 24 तासाच्या आत जलस्रोत मंत्री विनोद पालयेकर यांनी याची दखल घेतली. मंत्र्यांच्या आदेशानुसार शुक्रवारी जलस्रोत खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी या भागाची पाहणी केली. किल्ल्याची वणत आसा थंय गार्बेज घालतात आनी ती बांय थंय आसा आदिलशाहाच्या काळांतली तातूंतय गार्बेज घाल्ली. मागीर फुडें आमी हनुमान तीर्थ आमकां ताणें अनिल कोर्डेन दाखयलें आनी प्रमोद सावंतान सो थंय पळयला सगळी गार्बेज ताणें डंप केल्या. सो ही सगळ्यो ज्यो फोंड्याच्यो स्प्रिंग्स आसात हिस्टॉरिकल मॉन्युमेंट्स आसात हिस्टॉरिकल वॉल्स आसात फोर्ट वॉल्स त्यो प्रोटेक्ट आनी प्रिजर्व जावपाक जाय. गव्हर्मेंटान ताणें लक्ष घालपाक जाय. फोंड्याची म्युनिसिपालिटी आसा ताणी लक्ष घालपाक जाय. कुर्टीची पंचायतीन लक्ष घालपाक जाय. कुर्टी नागजरची पंचायतीन लक्ष घालपाक जाय आनी हांगा गार्बेज न उडोवपाचो प्रयत्न करपाक जाय कारण हांगा फाटल्यान सगळ्या गार्बेज डंप यार्ड करून उडयला. सो ही पंचायतीची रिस्पॉन्सिबिलिटी म्युनिसिपालिटीची रिस्पॉन्सिबिलिटी गव्हर्मेंटाची रिस्पॉन्सिबिलिटी. आयज आमी फोंड्या भागांत आयिल्ले आनी हांगा आदिलशाहाच्या टायमावेलो फोर्ट आसा. हो म्हळ्यार फोर्ट अशे खूब गोंयान हेरिटेज सायट्स आसा ज्यो आर्कियोलॉजीन नोटिफाय करूंक ना आनी आतां आमकां दिसता की ह्या सरकारान ते सिरियसली घेवपाक जाय. फाटल्या सरकारान ते कांयच घेवंक नाशिल्ले. ह्या सरकारान जे नवीन आमदार आसा नवीन मिनिस्टर्स आसा तांच्यांनी मातशे ह्या हेरिटेज सायटाचेर आमी तांकां मेळटले आनी तांकां रिक्वेस्ट करतले की ह्यो ज्यो हेरिटेज सायट्स आसा त्यो सांबाळपाक जाय. आनी हांगा जो फोंड्यान जो फोर्ट आसा फोर्ट वॉलाचेर खूब कमी म्हणटा तशें पळोवपाक अशें गोश्ट आसा. हांगा लागीं सगळी कडेन हांगा गार्बेज उडोवन सगळी सगळी वायट अशी परिस्थिती आसा हांगा. सो आमी मिनिस्टरा कडेन मेळटले आनी तांकां रिक्वेस्ट करतले की हांगा जो फोर्ट वॉल आशिल्लो तो परत आसा तसो आसचो. तांच्यांनी आमकां तांचो रिप्रेजेंटेटिवान सांगला की हांगा जो फोर्ट वॉल आसा ते सांबाळपाक आनी 2 मिटर गॅप धरून दवरतले. तशेंच आनी फोंड्या भागान खुबश्यो हेरिटेज सायट्स आसा त्यो ह्या सरकारान सांबाळपाक जाय अशें आमकां दिसता. कितके उतर तर सरान उलयले कपिलानूय उलयले ते प्रोटेक्ट करपाक जाय म्हणून. हांव एक उतर उलोवंक शकता. हे जे डर्टनस आसा इतके गार्बेज उडयता हे सगळे करता डर्टी. मोदीन इतको व्हडलो हे काडला स्वच्छ भारत अभियान. सो वी नीड टू थिंक अबावट इट. स्वच्छ भारत म्हणजे एकूच जागे सिटी एरिया क्लीन करून धरून फायदो ना. सगळे सगळे सगळ्या जाग्यार आमकां लक्ष घालचें पडटलें.